सर आयच्यान ते किल्लोवाड्यान ते ओपीडी स्टार्ट जाला हेजें कितें? आयज आमी एक्चुअली ओपीडी आतां 2 वीक जाले स्टार्ट जाला. हे कलेक्टर्सून रिक्विजिशन करून आमी हे ओपीडी जे आहा ट्युजडे, वेनसडे आनी सॅटर्डे हे 3 दीस आमचे ओपीडी आसतले हिंगा 9:30 to 12:30 सकाळच्या वेळार. सो आमचे रिक्वेस्ट आहा इंदिरानगर जे लोक आसा, चिंबेलचे लोक आसा, आपले एस्पेशली इंदिरानगर जे आहा आमी फोकस करता आतां इंदिरानगर कितें थोडे केस थंय जाल्ले ते लोकांनी आपले BLO पंच मेंबराक कॉन्टेक्ट करून तांकां फोनार नाल्यार वॉट्सॅपार कॉन्टेक्ट करून अशे पॅम्पलेट्स बी वाडटा आमी. सो ते लोकांक आपले BLO contact करून ते BLO आमचे हेल्थ वर्कराक एक एपॉयंटमेंट घेतले आनी सिस्टमॅटीक लोकांक आमी जोर आनी थंडी इन्फ्लुएन्जा लायक इलनेस म्हणटा हे लोकांक ओपीडीक आमी आपयतले आनी ट्युजडे, वेनसडे, सॅटर्डे रेगुलर तेंचे चॅकींग जातलें हे मनशाक. सो लोकांनी आपले BLO आनी पंच मेंबराक मातशे फोन कॉन्टेक्ट करून कोणाक जोर आनी थंडी इन्फ्लुएन्जा लायक इलनेस म्हणटा ते कॉन्टेक्ट करून हिंगा हे फायदो घेवपाचे आमचे टेस्टिंगाचे. दुसरे जे जनरल ओपीडी बी आहा आमचे चिंबेल, इंदिरानगर सगळ्या लोकांचे ते बी लोक ओपीडीक हिंगा येवन 2 लायनी आसतले, एक जनरल ओपीडी, एक फ्लू ओपीडी म्हणटा. सो हे दोनी चॅकींग करून घेवपाचे. जे थोडे केस एक जाल्ले इंदिरानगर वॉर्ड 1 म्हणटा ते 4 केस सुरवातीक जाल्ले ते सरावंडींग सगळे टेस्ट करून सगळे नेगेटीव आहा, सो ते कंट्रोल आहा. मागीर वॉर्ड 4 रिसंटली जाल्ले ते बी एक फॅमिलींतले 2 मनीस GMC वचून पॉझिटीव येयले, तेजे उपरांत तेच फॅमिली आनी 3 लोक आमी टेस्ट करून आमकां मेळ्ळे आनी आनी 2 लोक, टोटल 3 + 2 5 + 2 7 लोक, टोटल 7 लोक जे आमकां मेळलेले ते सगळे लोकांक आमी शिफ्ट केला आनी होम क्वॉरंटायन ते 3 घरां आनी उरलेले सगळे लोक नेगेटीव आसा ते एरियान, सो तेय बी कंट्रोलान आसता ते. सो आतां फुडें वचप म्हणजे हे जोर आनी थंडी म्हणटा इन्फ्लुएन्जा लायक इलनेस इंदिरानगरान रेगुलर हे लोक चॅक करूंक जाय. अशें आमी कितें अकस्मात कितें घडलें तें कंट्रोल करूं शकतले आनी हे 2-3 म्हयने फुडें आमी वचूं शकता आनी सारकें कंट्रोलान आमी दवरूं शकता. दुसरें हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक डिस्टन्स दवरा, सगळे गर्दी करनाका इंदिरानगर, चिंबेल बी मातशें डिस्टन्स दवरा. ते भुरगे तरणाटे बी आहा मातशे एकठांय जाता, मातशें डिस्टन्स दवरा, 1 मिटर डिस्टन्स आं थोडे टायम, आनी मास्क घालात, कॉपरेट करात. सो आमी बरोबर तुमचे बरोबर पंच मेंबरा बरोबर डेप्युटी कलेक्टर सगळे कॉपरेशन आहा, पुलिसाचें कॉपरेशन आमी हे नियंत्रणान हाडटले. कितले पर्यंत आसता टायमींग हेजें? 9:30 to 12:30 Tuesday, Wednesday आनी सॅटर्डे हे 3 दीस. ओके, सो हे 3 दीस लोकांक येवं दी आनी ते आमी चॅक करतले तेंचे आनी लोकांक मातशें हे अवेरनस जावं. आतां पर्यंत आनी कितें गावला शिरेन एरिया आनी चिंबे? शिरेन एरियान एकूच फॅमिलीन आशिल्लें तें आनी सरावंडींग 2 घरां आशिल्ले, तेंचे टेस्ट रिटेस्ट करून ते 22 लोक कितें मेळ्ळेले ते एकूच घराचे आनी सायडीचे 2 नेबराचे, फूल शिरेन नेगेटीव ते. सो ते एरिया काय आतां सद्या काय नवे केस ना आनी थोडे रिकवर बी जाल्ले आहा, थोडे 15 लोक दिसता रिकवर जाल्ले आहा. सो ते एरिया अंडर कंट्रोल आहा. सो ते कंटेनमेंट केल्ले कितें लागीं टू इंदिरानगर म्हणून आमी केल्लें, पण ते नियंत्रण आहा. सो आतां आमचें फोकस इंदिरानगरान आहा आनी हाका चिंबेलचे लोक बी कोणाक जोर थंडी आहा तुमी हिंगा ओपीडीक येवन फायदो घेवन हिंगा बी आमी डिस्टन्सींग दवरता आनी हिंगा बी आमचें सॅनिटायझेशन बी जाता इवनींग. सो कांय भंय ना, तुमी मास्क घालून डिस्टन्स दवरून ते ओपीडीचे उपेग करा, कित्याक तशें आमकां कळटलें कितले जोर आनी थंडी एरियान आसा. ओके, सो आयज एक मिटींग घेवपाची आहा BLO बरोबर, हे कोऑर्डिनेशन करपाक लोकांक कशें हिंगा ओपीडीचे फायदो घेवपाक जाय, कशें तांकां कॉन्टेक्ट करून सिस्टमॅटीक आपोवपाचें जोर आनी थंडी. ओके, सो हें चालू आसतलें आयज.